आरजीपीचे सीईसी बसकेन सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकार हांचे मदीं अंतर्गत मतभेद जाल्ले दिश्टी पडटा। विरेशान आदल्या बसकांचे इतिवृत्त आनी हेर संघटनात्मक कागदपत्रां सयत पक्षाच्या नोंदीक प्रवेश दिवपाची मागणी केल्ली। हे बसकेन निमाणो थाराव जालो ना आनी चर्चा जावपाच्या विशयांचेर निर्णायक निर्णय घेनासतना ती तहकूब केली आनी चर्चा अनिश्चित उरली, अशें पक्षाचो खजिनदार अजय खोलकारान सांगले। पळयात डायलन रॉड्रिगीसाचो रिपोर्ट। आम्ही सध्या आरजीपी ऑफिसाकडे आणि आयज सीईसी मिटींग आपली एमएलए विरेश बोरकार जे इतले दीस जे रिफ्ट चालू असलेले आरजीपी ऑफिसान आयज खंय तरी विरेश बोरकाराक लेटर एक्सेप्ट करून तेंच्यांनी आयज मिटिंगेक कॉल केला। आयज 6:30 विरेश हांगासर पावलेलो आसा, पूण जेन्ना आमी हांगासर ही स्टोरी कवर करपाक गेले तेन्ना पळयत जाल्यार ऑफिसाच्या भायर सारके भितरल्यान आवाज येतालो की व्हडल्यान हिटेड आर्ग्युमेंट चालू असले। हांगासर मिटींग चलता काय दिसत नासले, पूण हिटेड आर्ग्युमेंट्स लिटरली आमकां भायर ऑफिसाच्या भायर आयकूंक मेळटाली। ही आमी तुमकां लायव्ह अपडेट घेवन येयलेली आसा। आरजीपीच्या ऑफिसांच्यानूच ज्या फ्लोरार आरजीपी ऑफिसा थंयसरल्यानूच लायव्ह घेवन आसा। हांगासर तीन वरां जाली आसता ऑलमोस्ट हांगासर मिटींग चालू आसा आनी हांगासर विरेशाचे जायते सपोर्टर्स आसा। तुमकां मागीर आमकां विज्युअल्सान दाखयतले। हांगासर कितले विज्युअल्स आसा, हांगासर जितले लोक येयल्लेले हांगासर सगळ्या विरेशाच्या सपोर्टान येयल्लेले आसा। हांगासर ऑफिसाच्या भायर तुमी गर्दी पळोवंक शकता। भितर सारको हिटेड आर्ग्युमेंटाचो आवाज येता। आमी हांगासर दाखयता तुमकां, पूण आतां हे मिटिंगेचो निकाल कितें जातलो तो व्हडलो प्रश्न, कित्याक हांगासर हिटेड व्हडलो आवाज येतालो। भायर दारां बीन भितून सगळे सीईसी मेंबर्स आसा भितून आनी मिटींग चालू आसा। पण एमएलए आयज 70 दिसांनी एमएलए ऑफिसान येयल्लो आसा। आमी ताका खूब दीस ट्राय करताले, मात तो आतां आमकां वेरियस रिजन दिवन सांगतालो मिनिट्स मेळूना, हे मेळूना, आपूण मिनिट्स येयना म्हणून कळ्ळें न्हू। सो आयज तो विदावट एनी हे प्रिलिमिनरी कंडिशन तो मिटिंगेक येयलो, कित्याक पळय तेणी उतर दिल्लें आनी ताका जाय तेन्ना टायम तसलो आमी दिलो। एक दीस पयलीं तो सांगा म्हणटालो, एक दीस पयलीं आमी ताका सांगलें। मागीर कितें हें सांगपाचें आसलें ते आमी ताका सांगलें की ताका जाय तेन्ना मिटींग घेतली। मिटींगेक येतना 6:30 चालू तुम्ही ते लायव्ह रेकॉर्ड केलं, एक लेटर घेवन येयले 6:30 आमी 2 दिसां पयलीं लेटर धाडलो एजेंडा। तिने त्या एजेंडाचे पॉईंट वायज तिने सांगलें एक्सप्लेनेशन दी म्हणून, आणि ते खूप डिटेल डॉक्युमेंट्स आला। 8-2 वर्साची तो मेंबरशीप मागता। मागीर सीईसी मेंबर्स कितले कोण सोडून गेला, मेंबर कित्याक तुम्ही काढला, कितें एंटीपार्टी एक्टिव्हिटी ते सगळे डॉक्युमेंट दी म्हणटा। आमी ताका सांगलें ऑन द स्पॉट आमी कशें दिवंक शकता, कित्याक एजेंडाचेर ते ना। सो ते आमी सांगलें ताका ही मिटींग आमी अर्जंट करूया, आणि ते अर्जंट केलें रोखडेंच। आमी कित्याक ते म्हणपाक लागले मिटींग चालू जर जाता आमी सायन बी मारिना। आमी तो दुसरो एक मेंबर आसलो त्यांनी बुक सुद्दां काढून घेतले। ह्या लेवलचे सुद्दां जाल्ले पयलीं, ते आपण सायन मारना म्हणपाक लागलो। बुक पिनपाचे सुद्दां ट्राय केल्ले, तशें जावपाक शकना। आमी मिटींग एडजंट करूया। एडजंट करतकीर फुडलें डिसिजन कितें आसा तें आमी डॉक्युमेंट तुमकां जेन्ना मेळटले तेन्ना डिस्कशन करूया। आमी विचारले तो कोण मिटींगेक जो प्रेजेंट आसलो तेणी माडगांव मिटींगेक सांगलें की एकटो मेंबर आसलो तेणी स्पेसिफिकली सांगला की पार्टी टेक ओवर करपाक जाय, पार्टी स्प्लीट करपाक जाय, पार्टी कोर्टान वचपाचें, हें सुद्दां जाल्लें म्हणून तो मेंबर आहा, तो फावंडर मेंबर आहा, ताचें नांव आमी ऑलरेडी प्रेस कॉन्फरन्सान केलं, असं डिस्कशन जाल्लें। आणि तेच एंटी रिलेटेड पार्टी तेंचेर एक्शन घेवपाक, तेंचो फुडलो प्रोसिजर घेवपाक आयज आमी हे मिटींग आपयली। मात आमदारान एक पयलींच लेटरार बरयलें की तुमी म्हाजेर एक्शन घेवपाचें आहा। सो पयलींच एक्शन मागीर कित्याक घेता, सो अशें ताका दिसता म्हणून ते लेटर दिलें। सो हें आमकांय कळोंक ना म्हणून आमी ते एडजंट केली मिटींग, आनी फुडले ताका टायम दिवन ताका सांगताले फुडें। प्रेसिडेंटाचे आमी सांगला जेन्ना आमचे इंटरनल डिस्कशन एज पर कॉन्स्टिट्यूशन ते जातले कळ्ळें न्हू, आनी कमिटीचे डिस्ट्रिक्ट पार्टीज कमिटीज टायम एंड टायम डिजॉल्व करता। सो आमी ते कमिटी डिजॉल्व केल्ले आहा, आनी बेगीनच्या बेगीन आमी ते हे करतले म्हणून ते परत हे करतले, रिकॉन्स्टिट्यूट करतले। आमी कोणाक काडूंक ना कमिटीला। इट्स अ जनरल प्रोसेस फॉर सीईसी बॉडी इज मेंबरूच आमकां अपॉइंट करून दिता। आणि सीईसी थोडे हेच्या पयलीं एलिगेशन्स घालून गेले की इनव्हॅलिड सीईसी। जर आमी सीईसी इनव्हॅलिड जाले जाल्यार इतले ते डॉक्युमेंट्स गेला, कंट्रिब्युशन रिपोर्ट, फायनान्शियल कंट्रिब्युशन रिपोर्ट, इलेक्शन एक्सपेंडिचर रिपोर्ट, आणि तितून हे अशें पळोवंक दिसता हे आमदाराचे समर्थक कशें दिसता पळोवपाक। आनी कित्याक आयज येयला हें आमकां तेवूय खबर ना, कित्याक एक 20 जाणांची आयज प्रेसिडेंट 20 जाणांची मिटींग आहा, सो ते कित्याक कोणी आपयले ते आमकांय खबर ना। मग ते सीईसी मेंबरांक हे म्हणटा की ते इनव्हॅलिड नाल्यार ब्लेम करता, तितून आमदारूय आहा, आमदारूच ब्लेम करता, हो म्हाका तेंचो प्रश्न आसा। सो जे सीईसीन आपयल्लें आनी ऑफिस बेरान सांगलेलें की म्हाका मेळोंक जाय आनी डिस्कशन करपाक जाय। खुबशे प्रश्न तेंच्यांनी उपस्थित केल्ले, आमच्या ब्लॉकाचेय आमचे जे पॉयंट्स आसा तेय रेज जाल्ले, आनी ब्लॉकांनी मिटींगेक आपयल्ले जावं बाकीचे कितें प्रश्न आसा हे मांडलेले, आनी तेंच्यांनी मिटींगूय मागलेली। सो हांवेंय तांकां थोडे प्रश्न मांडलेले की मिनिट्स ऑफ मिटींग जाय, बाकीचे जे डिटेल्स आसा एज पर दॅट हांव क्लेरिफिकेशन दिवपाक शकतलो। सो ते मुद्दे जे आसा ते सगळे हांगा मांडलेले आसा, आनी फुडलें कितें आसा कित्याक आयज जनरल डिस्कशन जाल्लें आसा, सगळें आमचें आयकून घेतलां।
तेंचे कडल्यान येयल्या सगळ्यांनी आमचे CC मेंबर्स आसा तेंच्यांनी कॉपरेटीव कितें आसा तें उलयल्लें आसा. हें फुडें कितें आसा तें आमी फुडें तुमकां सांगतले कित्याक परत वॉट एवर CCचे मांडले आसा ऑफिसरांनी कितें हें केल्लें आसा तेजेर कितें फुडें उलयतले तें म्हाका दिसता फुडें सांगतले. कशें आसा अशें वयर सकयल सदांच जाता कितें बोवाळ जाता तुमकां खबर आसा सगळ्याच पार्टीच्या भितर मातशें तरी बोवाळ जातलोच पण सगळे बरे भशेन तें निभोवपाक जाय बरे भशेन तें फुडें व्हरपाक जाय. आमकांय जाय की सगळ्यांनी एकठांय जावन ह्या जी रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टी आसा हे सगळे गोंयभरान आमचे जे मेंबर आसा हे मेंबरांचो जो आवाज आसा तो गोंय गांवागांवांनी वयता आनी गांवागांवांनी जाणून घेता. प्रत्येक मेंबराचो रिस्पेक्ट आमी राखपाक जाय व्हॅल्यू दवरपाक जाय आनी तांकां फुडें जेन्ना आमी आतां 2027 इलेक्शन येतलें तेजी तयारी करपाक आमकां सगळ्यांनी एकजूट रावनूच हें काम करचें पडटलें आनी त्या तरेनूय आमी उलयल्लें आसा कशें आमी हें करपाक शकता. सो फुडें कितें जातलें हें तुमकां आमी मागीर सांगपाक शकतले की आतां तुमकां आमी कित्याक हांवें कितें आसा तें म्हाजें लेटर केल्लें आसा आनी एज पर दॅट लेटर आमी सगळी इन्फॉर्मेशन कितें कितें मागल्या आनी बाकीच्यांनी आपआपल्याची तरेन इन्फॉर्मेशन मागल्या जी थोडी एलिगेशन्स जावं आनी कितें जाल्लीं तेंय आमी क्लॅरिफिकेशन दिल्लें आसा. थंय आयज आमी सगळे दुखलोले आहे. आमी फकत रेव्होल्युशनरीज न्हय पूण आख्खो गोंयचो लोक जे आरजी आमकां सपोर्ट करताले आनी तेमी जाता ते भाशेन आमकां तेंको आदार दिलोलो आनी ही एक पार्टी गोंयच्या हिता खातीर जे आयडियोलॉजी आनी विजन ही पार्टी बराबर आसलें म्हूण जायत्या लोकांनी इवन आमी देखून आमी आमचें जायतें सॅक्रिफायस केलें. सो तेका लागून आयज आमी हिंगा आहाय आनी आयज आमी कितें बरेंपण जातो काय म्हूण चोवपाक एक आस पारखिताय कित्याक आमकां लागून न्हू हे लोकां पासत आज जे लोकांनी आमचेर विस्वास दवरलेलो ते पासत पूण आयज कितें जाता तें चोयलें थिंगा बॉडी जाता बट कितें आमकां आयकूंक येना असो जायतें घडटा हिंगा. आनी हें आयज जावपाचें कारण म्हणल्यार हितून कितें तरी आसतलेंच कित्याक आतां तेमकां खबर आहा इलेक्शन घोडे डिसेंबरान जायत म्हूण आनी तेमीच आउट केलेलें की डिसेंबर इलेक्शन देखून जावपाक शकताय म्हूण जाल्यार मुगेलो एक क्वेश्चन आहा तेम आतांच तें कित्याक करूंक जाय आसलेलें इलेक्शना पयलें. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक.